कितें आहा मरे, ऑगस्टा म्हयनो जाता. ऑगस्टा म्हयन्यांत तूं जाणा सूण सगळीं तापलो आसता तें नाबूद जाताय. तेजे भाशेन हो सुभाष आहा न्हू, तेका लागून मरे अशें करून टायम येता जेन्ना BJP डिफेन्सीव आसताय, जेन्ना BJP तें लोफडे चलताय, BJPचेर कितें लोक एगेन्स्ट जाता, इश्यूज जाताय न्हू, तेन्ना मरे तेका ते एक हावडे घाताय ते आनी तेन्ना तें सुणी भोंकूंक लागता. आनी हें आतां न्हू जायत पाट जालें तेगेलें अशें करून भोंकिता आनी आमचें कम्युनल पीस आहा तो डिस्टर्ब करता. आनी हे मरे सुणे आतां कितले जाले तेगे इन्सिडंट आनी आतां तेगे चड जाला. हो स्टेटमेंट केलो तो सामको आतां तूं जाणा आसतलो त्या दिसांनी जायते भुटानीचे प्रोजेक्ट चलताय, कन्वर्जनान चलताय, जावं आतां मदेंच आतां आमचे हेल्थ मिनिस्टरांनी CM दिल्ली गेल्लो तेंगे कितें फोकसान चलताय तें सगळें डायवर्ट करपाक आतां हें भोंकूंक लायलां तेका. आनी आमचे मदें हे पीस आहा तो डिस्टर्ब करूंक सोदता. तेजे आतां FIR जावपा जाय तेका भितर उडोवपा जाय, भितर उडयन आतां CMांनी एश्युरन्स दिल्लें असलें स्टेटमेंट कम्युनल टेन्शन जाता तसलें एक्शन घेतो म्हूण. पूण हेका सुय जालो आहा ही भोंकपाची. सो हांव मागता आमच्या लोकांनी सगळें पिसफूल रावपाचें आनी हेका सोडून दिवपा जाय ह्या सुण्याक. तूं आतां ही कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा ती तुजी सारकी मायनॉरिटी डॉमिनेटेड कॉन्स्टिट्युएन्सी. तुमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोक तुका कितें म्हणटाय? लोक सामको बेजार जाल्लो आहा, बेजार जालो. हेजे केस घालपाक रेडी आहा, सगळे लोक रेडी आहाय. पूण तेंका कितें जालें, तेका ह्या सुण्याक नाका, हें जाय हेका हें टेन्शन जाल्लें आमचे मदीं केसनांव जाल्लीं. आनी तितलो तेंप आमचो लोक जावं मुस्लीम, हिंदू, क्रिस्तांव सगळे एकवटान रावताय. पूण हेका नाका गोंयचो पीस, ह्या गांवांत पीस आहलो तेका नाका. देखून आतां लोक आमकां जायते मॅसेज धाडटाय हेजें एक्शन घेयाय म्हण. आनी हेजें एक्शन जावपाक जाय. आनी हे पाट CMान तेजेर एक्शन घेवपाकूच जाय. तुवें FIR बीन लॉन्च करपाक तुजें कितें प्लॅन आहा वा तूं करपाक सोदता? यस, आतां टायम येयलो हांव तेजेर FIR करपाक आमी रेडी आसतलो. आतां FIR आमी रेडी केल्लो आहा. म्हणजे कोण फोन मारलो तेंकां सांग आमी रेडी करून दवरया आनी या म्हणून पुलीस स्टेशनार FIR करपाक. आनी तूं केन्ना करपाक सोदता हें आतां FIR? आयज ना फाल्यां म्हणल्यार आमी FIR घालपाक रेडी आहाय. आतां आमचो सेंट फ्रांसीस झेवियर हेका गोंयचो सायब म्हूण आमी लोकांनी नांव दिल्लें आहा तेका. आनी इतलीं वर्सां तेका आमी गोंयचो सायब म्हूण मानताय. आतां तेजें एक्सपोजिशन आहा, लाखान लोक येवपाचो आहा. आनी थिंगा आमचे फक्त क्रिस्तांव येवपा न्हय, थिंगा हिंदू येतले, मुस्लीम जायते वर्सान जेन्ना सेंट फ्रांसीस झेवियराचें फेस्त जाता तेन्ना डिफरंट रिलीजनाचो थिंगा लोक येता आनी थिंगा मागणी करता. आनी थिंगा लोकांचो एकवट आहा थिंगा दिश्टी पडटा. पूण हेका हो सुभाष म्हणटा तेका तें नाका. आनी हें आतां एक्सपोजिशन ताका डिस्टर्ब करपा जाय तें दिसता म्हाका. पूण जें गोंयचो सायब म्हण सेंट फ्रांसिस्काक दिला त्या लोकांक दिला हें कोणाच्यान काडपाक जावपा ना.